पार्ट 2 चंद्राचें तळें. एका रानांत एक तळें आशिल्लें. तळयाचे देगेर आशिल्ल्या रानांत खूब सोंशे रावताले. सोंशे त्या तळयाचें उदक पिवन खूश आशिल्ले. एक फावट रानांत पावस कमी पडलो. रानांतलीं तळीं सुकलीं. सोंशाल्या तळयांत इल्लेंशें उदक उरलें. सोंशे तें पावोवन वापरताले. पूण ते वाटेन हत्त्यांच्या तळयांतलें उदक सामकें सोंपलें. हत्ती तें तांकां थोडें उदक पावनाशिल्ले. ते उदक सोदूंक हे वटेन ते वटेन हेडूंक लागले. निमाणें ते सोंशांच्या तळयार पावले. तळयार वचून ते उदक पियेले, न्हाले आनी परत गेले. हत्ती नाचिल्ल्यान तळयाचें उदक खदूळ जालें आनी उदक सोंपत म्हणपाचो हुस्कोय जालो. सोंशांचो राजा चिंतेंत पडलो. ह्या हत्त्या कडेन झगडपाचें बळगें ताचे कडेन नाशिल्लें. कितें करतलो तो चिंतनांत पडलो. निमाणें ताणें एका सोंशाक आपोवन हाडलो. तो सगळ्यां मदीं हुशार आशिल्लो. राजान ताका सगळी परिस्थिती समजावन सांगली आनी ते हत्ती परत थंय येवचे नात अशी युक्ती करूंक सांगलें. त्या हुशार सोंशान येवजिलें. हत्ती ते येदे व्हडले. तांचे कडेन झगडून उपकार ना. देखून ताणें एक युक्ती केली. रातचो हत्ती येवपा वेळार तो तळया देगेर वचून बसलो. पयसल्यान हत्ती येता तें ताणें पळयलें. तो बेगीबेगीन फुडें आयलो आनी हत्त्यांच्या राजा मुखार हात जोडून उबो रावलो. ताणें हत्त्यांच्या राजाक म्हणलें, महाराज, चूक मागतां, पूण हें तळें चंद्राचें. तो ह्या तळयांत रावता. आमी सगळे सोंशे ताचे सेवक. आमकां ताणें हें तळें राखूंक सांगलां. चल, तुका तळयांतलो चंद्र दाखयतां. ताणें हत्त्याक व्हरून तळें दाखयलें. पुनव आशिल्ल्यान मळबान वाटकुळोच चंद्र आशिल्लो आनी ताचें पडबिंब तळयांतल्या उदकांत दिसतालें. सोंशान तें हत्त्याक दाखयलें. हत्त्या पळय जाल्यार खरेंच उदकांत चंद्र आसा. तो भियेलो. ह्या तळयाचें उदक पियेल्यार आनी खदूळ केल्यार चंद्राक राग येतलो म्हणून तो परतलो आनी सगळ्या आपल्या बरोबरच्या हत्त्यांक घेवन परत गेलो. वतना ताणें सोंशाक म्हणलें, आमची चूक जाली, आमी परत वतात. हत्ती वतात तें पळोवन सोंशाक सूं जालें. बरोवपी किरण महांब्रे. पूरक वाचन पावस आयलो. कविता पयली वाचपाक शिकुया. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाक आपोवणो पावलो. मळबार कुपांनी धोल वाजयलो, जोगलान नाच केलो. तापिल्लो वारो शीतळ जालो, शिलोण्यो घालूंक लागलो. आटून गेल्लो वज्र व्हाळ उपाट भरून व्हांवलो. तानेन तानेल्ली सुकून गेल्ली धन्नी धादोस जाली. झडून पडिल्ल्या बियांनी तकली वयर काडली. बेबकां तानो मारूंक लागलीं, सोरोप बिळांत बसले. दसणी कळयांनी भिवून धांपिल्ले, दोळे उक्ते केले. केळी कोंबांनी आयणो फुलयलो, कवाथो धोलूंक लागलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाक आपोवणो पावलो. बरोवपी विजयाबाई सरमळकर.
कविता आता गाऊन शिकूया. पावस आयलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाका पोणो पावलो. मळबार कुपांनी दोल वाजलो, जोगलान नाच केलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाका पोणो पावलो. मळबार कुपांनी दोल वाजयलो, जोगलान नाच केलो. तापिल्लो वारो शीतळ जालो, शिलोण्यो घालूंक लागलो. आटून गेल्लो वज्रो व्हाळ, उपाट भरून व्हांवलो. तापिल्लो वारो शीतळ जालो, शिलोण्यो घालूंक लागलो. आटून गेल्लो वज्रो व्हाळ, उपाट भरून व्हांवलो. तानेन तानेल्ली सुकून गेल्ली धन्नी दादोस जाली. झडून पडिल्ल्यो बिंबियांनी तकली वयर काडली. तानेन तानेल्ली सुकून गेली धन्नी दादोस जाली. झडून पडिल्ल्या बिंबियांनी तकली वयर काडली. बेबकां तानो मारूंक लागलीं, सोरोप बिळांत बसले. दसणी कळ्यांनी भिवून दापिल्ले, दोळे उक्ते केले. बेबकां तानो मारूंक लागलीं, सोरोप बिळांत बसले. दसणी कळ्यांनी भिवूंक दापिल्ले, दोळे उक्ते केले. केळीं कोंबांनी आयणो फुलयलो, कवा तो धोलूंक लागलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाका पोणो पावलो. केळीं कोंबांनी आयणो फुलयलो, कवा तो धोलूंक लागलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाका पोणो पावलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसाका पोणो पावलो. मळबार कुपांनी दोल वाजयलो, जोगलान नाच केलो. पावस आयलो, पावस आयलो.